दोनीर नाचता वारिया वांगडा खेळटा, हांव दोनीर नाचता वारिया वांगडा खेळटा, मोचेर कितें घातल्यार मात हांव रोडटा। हांव कोण? कोणूय ऑडियन्सांतल्यान जाप दिल्यार जाता, वा सायडीन सुद्दां म्हज्या सायडीन दोनी वाटांनी कोणूय आसा जाल्यार जाप दिल्यार जाता। परत रिपीट करता, दोरयेर नाचता, दोरयेर नाचता वाऱ्या वांगडा खेळटा, म्हजेर कितें घातल्यार हांव मात रोडटा। हांव कोण? दोरयेर कितें घालतात आमी? रोप घालतात, कपडे घालतात। ओके, ते रोप आनी कपडे सुकोवंक कितें तरी एक वस्तूचो वापर जाता, चिमटो। आनीक एक कितें जाता? असो आन्सर सगळीं वांगडाच दिवया। आनी एक कितें तरी ताचो वापर जाता, एक चिमटो जालो, आनी कित्याचोय जाता। शर्ट बीन घालूंक हँगर, वय ते हँगर। आतां परत एक्सप्लेन करता कशें तें। दोरयेर नाचता वाऱ्या वांगडा खेळटा, सो ते वाऱ्या वांगडा नाचता, जासा तशें जशें वारें मारता तेंय नाचता। आनी म्हजेर कितें घातल्यार हांव मात रोडटा, म्हजेर वोलो शर्ट घातल्यार हँगर जे आसा ते बाबडे रोडटा, उदक जें आसा तें सकयल देंवता। सो बारकोण्याची जप जी आशिल्ली ते हँगर, सो सगळ्यांनी आमी जप वांगडाच दिली। सो आमच्या सगळ्या खातीर आमच्या भेणांनी एक ल्हानशें कितें तयार केलां, ते आतां वाजोवन दाखयतलें। आनी तुमची खुशी आमची खुशी। हँगराची खुशालकाय आनी मुजगाची खुशालकाय वांगडाच जाली।